The Aam Aadmi Party has appealed to the government to increase tenant verification, especially in gated complexes, since Goa is being used as terrorist hideout. Velim MLA Cruz Silva, while addressing the press at the Goa Assembly Complex, said Aisha, who was arrested by Uttar Pradesh police in Goa for links with jihadi groups, was living in a gated complex. So आमचे एक 0 hour गेले. So 0 hour ते आमचे गेले ते कन्वर्ट केले कॉलिंग अटेन्शन कित्याक प्रेरणानंद शेट जे आनी आमचे कंबायन करून आनी हे कॉलिंग अटेन्शन हाडलें आयकलां आसतलें एक आयशा एलियास SB कृष्णा आनी एलियास निक्की हे नांवाचे चले UPचे पुलीस येवन गोंय धरून येयले. आतां हे जायतीं वर्स जालें गोंय रावताले, कुर्का रावताले आनी ओल्ड गोवा रावताले आनी आमच्या पुलिसांक खबर आसना हेजी कांयच खबर आसना आनी तेजे लिंक इंटरनॅशनल टेररिस्ट तेंकोण लिंक आहलें ते पयशे ट्रान्झॅक्शन जातालें आनी कितें एक्टिविटीज करता ते कोणाक खबर आसना. पूण UPचे पुलीस येवन गोंय धरून व्हरोन तांकां सांगपाक म्हणल्यार आमच्या पुलिसांक लॉस जाली आनी हे कितें एक्टिविटीज करतात ते कोणाक खबर ना. पयलीं सुवातेर ते ओल्ड गोवा आहलें. तुमी जाणा आसतलें आमची ट्युरिजम स्टेट जायते लोक गोंया येता आनी आमची जायतीं फेस्टिवलांय जातात. जाय हिंदूची जाता, क्रिस्तांवांची जाता, आमची बिचेरी जायतो लोक आसता. फाटीं आमचें सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशन जाल्लें ओल्ड गोवा आनी हे इतले वर्सां इतले तेंप थिंगा कितले रावताले ते कित चिंतून रावताले तेजो प्लॅन कितें आहलो कोणाक खबर ना. आमचें एक्सपोजिशन सगळें बरे भाशेन जालें पण 1 मिनट तेजो प्लॅन कितें चिंताले तें केल्लें जाल्यार जें काश्मीरा जालें ते भाशेन हे गोंय जातालें आनी आमची आख्खे ट्युरिजम आनी आमचो पीस काबार जावपाचो. सो आयज आमी डिमांड केल्लें हें गोंय रावन कितें करतालें तेजी इन्क्वायरी जावपाची आनी आमचे पुलिसांनी क्रायम ब्रांच बी हाडले. पयस आसना, रायबंदर क्रायम ब्रांच आहा, ओल्ड गोवा पयस आसना, कुर्का पयस न्हू हें फायंड आवट करपाक आनी तेजे कोण आनीक तेजे बराबर धरल्यार तेंचे लिंक कितें आहलें हे एक्टिविटीज घेवन कितें करताले हे पयशे ट्रान्झॅक्शन करून पयशे खंय यूज जाताले हेची सगळी इन्क्वायरी मागल्या आनी हे आमकां CMान होम मिनिस्टरान दिवपाक जाय. सो कित्याक हो एकदम सिरियस इश्यू कित्याक हेज्या पयलीं टेररिस्ट कोण येवन गोंया रावल्या न्यूज मेळ्ळो पयलोय आहा तसले जायते पाटी जाल्ले आहा. हेजे मुखार कितले जातले ते आमकां खबर ना आनी कितले जाण येयलो आहाय ते आमचे टेनंट व्हेरिफिकेशन हें जाता काय जायना तें आमकां खबर ना. कित्याक ते जाता जाल्यार हे एक केस थिंगा ते सांपडटा पयलेच हे पुलीस व्हेरिफिकेशन जाता सारकें स्ट्रिक्टली जावपाक जाय म्हणून हेंय आमी डिमांड केल्लो आहा. सो आतां CMानी एश्युरन्स दिल्ले आतां कितें करतलो म्हणून पूण हे कितें इन्सिडंट जायना पयलीं जावपाक जाय. दुसरे पुलीस स्टेटांचे गोंय येता आनी एक्सपोज करता तशें जावपाक शकना. सो आमच्या पुलिसांनी जे स्ट्रिक्टली हे आमचे टेनंट व्हेरिफिकेशन येता तेजो स्ट्रिक्टली करपाक जाय. कित्याक आमचे गोंया येता कितले लोक येता कितलेशे प्रोजेक्ट आहा गेटेड प्रोजेक्ट आतां लास्टाक धरला तेका ते गेटेड प्रोजेक्टां हाडले ते मार्केट पेडे जातलो गोंय सुसेग पेडे जातलो आनी सेफ्टी एस्पेक्ट म्हणटा तो टुरिस्टाचो आलतलो. तेजे फाटल्यान जे भाशेन आमी क्रूज बाबान उलयला आमी पुलीस नेग्लिजन्स UP पुलीस येवन गोंय येवन हो जो तेंगे कन्वर्जना इश्यू आहलो हे बाय नीती म्हणटा ते गेलो ते येवन घेवन गेले आमगे पुलीस खबर ना. हितू ते बी कन्वर्जन कोत म्हणटाय हितू भायल पयशे येताय म्हणटाय हेंक खबर ना. तेंका हांवें विचारलें की ही खबर ना ती बरी जाली. आज समज ती सेम इन्सिडंट घडटा गोंया कितको खबर आसता तुमकां कित प्रोटोकॉल हाडला तुमी 10 दीस या 20 दीस पयलो इन्सिडंट समज जाला हे 20 दिसां भितर तुमगेले DGPन कितें पूण प्रोटोकॉल हाडला असले मुखार जायना जावपाकू आन्सर ना. Like, subscribe and get notified.